बजेट उपरांत प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीच्या फुडारपणान नव्या नीती आयोगाचे बसकेची काउन्सिलिंग बसका जाली। थंय 2047 मेरेन भारताक $30 ट्रिलियन अर्थव्यवस्था करपाक विजन डॉक्युमेंट। सगळ्या राज्यांनी देशाक विकसित भारत करूंक वावुरचे म्हूण मोदीचो उलो। बसकेत पिवपाचे उदक, वीज पुरवण, भलायकी, शिक्षण हे गरजो सहज, सवाय आणि योग्य प्रमाणात मेळचे, जमीन आणि प्रॉपर्टी विषयी कायदे सुटसुटीत, माहिती डिजिटलायज आणि नोंदणी म्युटेशन ह्या 5 गजालींचेर फोकस दवरून चर्चा जाली। बसकेत इंडिया आघाडीच्या नव मुख्यमंत्र्यांचो बहिष्कार। ममता बॅनर्जी बसकेत गेल्ली, मात हेर मुख्यमंत्र्यांक 10 मिनिटां उलोवंक दिले। आपल्याक पाचूच म्हूण ती रागार आपलो मायक बंद केलो म्हणून आरोप करून ती भायर सरली। ममता बॅनर्जीक फक्त कारणासायक मायक बंद करूंक ना, फटींग आरोप करता म्हणून अर्थमंत्री निर्मला सीतारामनान काढलो। ब्युरो रिपोर्ट, प्रुडंट।